पळय म्हाका ते हातूंत भितर हेजेर तेजें हें चिकल फेक करपाची संवय ना, पूण तूं आतां विचारलें म्हणून सांगता. तुमी हांवें सांगपाचे वाटेन हांव जर उलयत जाल्यार अशें दिसतालें की हांव जर ओपोजीट तेज्याक आहा म्हणून उलयता. तुमी गेल्या आतां 4.5 वर्सां क्रॉस जालीं. जे ह्या 4.5 वर्सां भितर हांवें सँक्शन केल्लीं कामां सोडून कसलीं नवीं काम हाडलां त्या मनशान सांगचें. कसलीं नवीं काम हाडलां. जे प्रोजेक्ट हांवें तेन्ना सँक्शन करून हाडलेले ते तशे आसात. तशें उदाहरण पुलीस स्टेशन 90% काम चालू जाल्लें, 10% खाली उरलां. ते तशेंच आसा, तेज्या झाडां वाडलात. एक सायडीन आमचो जो स्थानीक आमदार आहा तो म्हणटा की आपल्याक आपली कामां रावनात, आपल्याक सगळे मंत्री सपोर्ट करतात, मुख्यमंत्री सपोर्ट करतात, सरकार सपोर्ट करता, अशें तरेचे स्टेटमेंट आमी आयकतात. जाल्यार कामाक जे आयज पर्यंत आमी सँक्शन केल्लीं कामां किंवा ती कित्याक जाली नात ही कामां जे हांवें पयलींचे हॉट मिक्स करपाचे आनी कितें करपा हांवें टेंडर काडलेले तेच उद्घाटन करून तेजेच कोण नाल फोडटा आनी तेजे पलीकडे नवीं काम कितें आहा तें सांगचें ना जाल्यार हरशीं म्हणून आनी 6 म्हयने सांगचें पडटलें लोकांक. परफॉर्मन्स झिरो आहा. तुमी केपें करा विचारून पळया न्हू. उलयलें म्हण जालें ना तें उलयलें हांव तुम्ही रेट कितले येता पण तुम्ही कितें म्हणटा की तेजे कडेन काम करून जायनाका बिकॉज डेव्हलपमेंटा काम वर्षे सरकार करता न्ही गव्हर्मेंट म्हणून करता सो गव्हर्मेंट करिनाका तो म्हणून जो काम पळय हांव म्हजे कारकिर्दीक हांव म्हज्या टर्मा भितर हांवें सगळ्यांक लायफ हांवें हातूंत रुलिंगाक काडलें ना. रुलींग म्हाका थोडो टायम मेळ्ळो. हांव चडांत टायम म्हजो ओपोजिशन आहलो पण ओपोजिशन आसा सुद्दां हांवें खुबशीं कामां तेन्ना हांवें करून दाखयल्लीं आनी जेन्ना रुलींग आयली उपरांत ताका आनी गती दिल्ली. आतां तर आतांचो आहा तो म्हणटा की आपूण तें कितें नंबर 1 करपाक आनी कितें सोदता तें कितलें नंबर 1 खातीर कितें केलां तें म्हाका खबर ना. तें तुमी केपेंकारां विचारचें. हांव तेजें कांय भाशा करना. हांवें उलयलें वेगळें दिसतालें म्हणून म्हणटा हांव दिश्टी तर कांय पडना. सो डेव्हलपमेंट दिश्टी पडटा आयज पर्यंत जे पंचायतीचे हॉटमिक्साचे टेंडर हांवें काडलेले त्या टायमार त्या टेंडराक खंय तरी थोडे टायम घेवन उद्घाटन करप चालू इतले पुरते आहा आनी तेजे कांयच ना. कांयच ना. नव्यान काम केल्लें एकच काम थंय दिश्टी पडना खंयच. त्याच कामाची जे कामां आसात थंय कॉम्प्लेक्सा भितर हांवें एक बरें वॉकिंग ट्रॅक केल्ले त्या वॉकिंग ट्रॅकार वचप परत खंय तरी उबी रावप त्या गाडी पाणी करप आनी 2-4 फावटी वचप आनी कितें करप असलीं कामां चल्ल्यात. नवीं काम खंय आसा खंयचें कांयच ना. एकय काम नवें आहा दाखोवचें हांव म्हणजे अशें म्हणटा. आनी हांवें सुरवातीक सांगलें जेन्ना कसल्याय कामाक डेव्हलपमेंटाच्या कामाक उदरगतीच्या कामाक जेन्ना स्थानीक आमदारान नात्यान म्हजो स्थानीक आमदाराक म्हजो जर सपोर्ट जर कितें जाय आसत जाल्यार हांव उगडपण दितलो. कित्याक डेव्हलपमेंट उरपा जायना. उलट कशें जालें सुरवातेच्या काळाक काही फंक्शनाक सुद्दां वयता आसतना जेन्ना काही मंत्री येता आसतना CM येता आसतना हांव जेन्ना त्या फंक्शनाक वचप ह्या मनशान थंय खूब घालपाचो प्रयत्न केलो. कोणाक तरी उबी करप हें करप आरे कोणाक कार्यकर्त्याक म्हणपा लावप आवो आमदार आतां ना तो कितें येता आपूण आमदार आहा आमी करतले काम अशें म्हणून एक क्लेस करप. मागीर म्हाका अशें दिसपाक लागलें अरे खंय तरी कोण तरी येता आनी हांव वचून थंय आमदार ना म्हूण थंय डिस्टर्ब करता कितें पूण हांवें वचपाक बंद केलें. करूनी काम करतो ताका फ्रिडम दिवपा जाय. ताका एक लोकांनी निवडून दिला 5 वर्सां करूनी पूण खंय आहा कितें शेवटी 5 वर्सां कंप्लीट जाय दिली थोड्या दिसांनी कोड ऑफ कंडक्ट लागतलो कितें आहा. सो MLA हॅज बीन फेल. तो फेल काय की तो हांव तुका ते आमचे केपेंकार लोक तुम्ही कांयच सांगना हांवें तुका आनी कितें सांगतलो नवें काम तर दिश्टी पडना. केप्याक काम दिश्टी पडना आनी कितें आनी खंय वचून केलें केप्याक जर काम नवें दिश्टी पडना आनी काम केल्लें लिपोवपाचें आसता तर तें लिपोवन दवरतलें. The voice for Coin.